भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे उतार आमकां म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 65 वर्स 24 ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो. ताणी उलो मारच्या आदीच हांव जाप दितलो. आज ह्या सकाळच्या वेळा आमी उलो मारच्या आदी देव आमकां जाप दिता. तो आमच्या लागीं आसा. तो आमकां सांडचोय ना. तो आमकां सोडचोय ना. आज ही सकाळचो वेळ आमी सुमेच्या हातांत समर्पीत करया. ताका अर्घा दिवया. ताका वाकणया. ताका दिनवास या. हर एका सकाळी सोम्या हांव तुका अर्घा दिता. हांव तुका वाकणटा. हर एक सकाळी आमी देवाक अर्घा दिवंक फावो. कित्याक आमकां तेणें जागयला उठयला. जांफ्रो आंग पांव दुखता भलायकी बरी आसूंक ना जांफ्रो जाल्यार ताणें आमकां जिवे दवरला. ताणें आमकां जिवे दवरला. त्या खातीर आमी देवाक हर एक सकाळी अर्घा दिवंक फावो. उठले तक्षण बापा हांव तुका अर्घा दिता. जेजू हांव तुका वाकणटा. पवित्र आत्म्या हांव तुका स्तुती करता. हर एका वेळार आमी त्या देवाक अर्घा दिवया. एक पोर आमकांच आमी सुमेच्या हातांत समर्पून दिवया. मंगळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. सोम्या तुज्या भोवभगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आयच्या सगळं अस्कत काय तर आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. तुजें रक्ताचें संरक्षण म्हजेर म्हज्या भुरग्या बाळांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या ससण्याचेर म्हज्या घराब्याचेर हांवें हाता घालच्या कामाचेर तुज्या अमोलीक रक्ताचें संरक्षण हांव मागता. तुजी दैवीक सकत तुजी दैवीक पदवी आयचे दिसा म्हजे देवय सोम्या. सोम्या तूं वाट दाखय म्हाका. वायट जावन आज म्हाका निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. सगळ्या गायनांत जेजूक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिवस. सोम्या तुझे उत दिवो मुझे जिणिये अंकाराचे वाटे मेटांग मुझा सोम्या तुझे उतार. सोम्या तुझे उत दिवो मुझे जिणिये अंकाराचे वाटे मेटांग मुझा
सासनीक सप्तू देव बापासून मनशारूपी संसाराक आयलो उतरान करणे मोग देवासो आमकां कळीत केलो उलय सोम्या उलय आतां उतार तुझे हवाय कथा उलय सोम्या उलय आतां उतार तुझे हवाय कथा. देवाची उतर जीवी आणि क्रियात्मक हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकूया ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. हांव रोशन येतावन पयल्यान हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. म्हाका सुमार वर्सां हांव डिस्काचे प्रॉब्लेम आसले. ह्या डिस्काच्या प्रॉब्लेमांत म्हाका सायटिका म्हळ्यार शिरेचे प्रॉब्लेम सुरू जाले. सुमार वखद केलें, गूण जावंक ना. मागीर ब्रदर प्रकाशाचे लिंक म्हणलें. दिसाक 3 फावटीचे हांव मागण्यांत भाग घेतलो. 2 उणी जावन नापेस जाली. तशेंच 2 हप्त्या पयलें बॉडींत एक लम्प्स जाल्ले. हांवें जेरेमिया 17:14, सिराक 38:9, सॅम 120:7 रिपीट केले आनी गूण जाल्यार सक्स दिता म्हूण हांवें चिंतलें. आतां तें संपूर्ण गूण जालां. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. अर्घ तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घां तुका बापा, होगलाप तुका बापा. अर्घां जेजू, स्तुती जेजू. हांव स्टेला मेंगलोरांतल्यान उलयतां. आमच्या कुटुंबान केल्ल्या स्वरूपकारांक अर्घां जावन पटोवन 2 साक्षी दिवंक आसयतां. एक म्हज्या मामाची विक्टर सांत मायरा आनी म्हज्या पुता शोनाची. म्हजो मामी 81 वर्सां प्राय हार्ट पेशंट. ताका अचानक रात ताका हृदयांत आनी पाटीन ताका दूख सुरू जाली. त्या टायमार ताका आस्पत्रेक एडमीट केलो. डॉक्टरान क्रिटिकल कंडिशन आसा म्हणून आयसीयून ताका भरती केलो आनी ताणें सांगलें की आमच्या हातान ना, सिर्फ देवाची खुशी जावन आसा, आमी आमचें प्रयत्न करता म्हणून ताणें सांगलें. मागीर पाद्रापाकान पयस संस्कार दिल्या उपरांत ताची भलायकी बरी जावन आयली. त्या वेळार आमी विनंतीच्या वेळार 7 ते 8 विनंतीच्या वेळार आमी झुमार मागणें करताले आनीक विनंती केली, मागूंक सांगलें. आनीक त्यात उतरान तो बरो जाल्यार आतां भलायकी ताची बरी आसा, आतां बरो आसा. देवाक जावं अर्घां. दुसरी म्हज्या पुता शोनाची साक्ष. तो दुबयंत वावर करनासतना ताच्या कंपनींत मॅनेजमेंट चेंज जावन ताच्या कामाचे प्रॉब्लेम जाले. त्या वेळार दुसऱ्या कंपनीची ताणें इंटरव्यू दितना आमकां ताणें कळीत केलें. आनीक आमी कोंकणी दिवायन ग्रुपाक आमी पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां किर्तन 93:15 आनी फिलिपीन चॅप्टर 4:6 आमकां रिपीट करूंक दिलें. आमी आनीक म्हज्या पुताक रिपीट करूंक दिलें. देवाच्या उतरार चकत आसा, जैत देवाच्या उतराचेर जैत लाभलें. तसो फळ जावन म्हज्या पुताक 5 रावंड इंटरव्यून पास जावन ताका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें आनी ताका जेजूचेर बावर ताका वाडलो. आनी ताका आदल्या कंपनी कितें दिवंक आसलें ताणें दिना म्हूण सांगलें. ताणें ताका दिता म्हूण सांगलां. तशें बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. तशें जेजूक जावन तुका अर्घां, होगलाप, मान आनी स्तुती. आनी ब्रदर प्रकाश आमचे पासत ताच्या टिमाक आमचे पासत मागिल्ल्या देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसा वगरान तांकां जैत लाभून दी म्हणून मागता. थँक्यू जीजस. ह्या सकाळी सडवणीची बासवणी आमी जण इकली उसार. ह्या सडवणीची बासवणी आयजाय चॅप्टर 43:1-4. इजाय ह्या प्रवाद पुस्तकांत 22:3-1 पर्यंत अपूर्बायन आमी वाचची आनी म्हणया. तर आतां जाकोबा तुका रचलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता, भिये नाका, कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां. तूं म्हजोच. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव तुजो सडवणदार. इजिप्त हांवें तुजे सडवणेचें मोल कशें दिलां. तुजे बदला इथिओपियान सेबा दिल्यान.
तू म्हजे दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदला राष्ट्रांक दिता. देवाक अर्घ दिवया. आज बापूरबाईची बासोणी जावन आसा. बापूरबाईन आमी घरांत सदांच वाचया. कित्याक इजाया प्रवाद्या पुस्तक 3:3 वळी 1 ते 4 बापूरबाईन वाचया. कित्याक तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक भिया नाका, हांवें तुका सोडयला, हांव तुज्या सांगात आसा. तसो देव आमच्या सांगात आसा. ह्या प्राचीत काळांत आमी वायटा पाठ करया, जेजू सांगत एक जावन रावया, ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया. तो आमकां सांच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो देव न्हय. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया ते जेजू कारका दिवया. हांव आन्सिल उडपीतावन उलयतां. हांव म्हज्या वनयेची आनी कुटुंबाची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हज्या वनी तिच्या कुटुंबाची आनी ल्हानशा भुरग्याक कोरोना जाल्लें नोव्हेंबरांत. ती हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज करून पिटिशन रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें मागीर आनी आमी आमच्या कुटुंबाच्यांनी पुराणांनी रिपीट केलें वर्ड ऑफ गॉड. इल्ल्या दिसांनींत बरी खबर आयली की ती पुरो जाणां कोरोना जावन बरी जाली म्हणून आनी हॉस्पिटलांत जावन डिस्चार्ज जाली. हे देवाडा उपकार हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा. लव यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुवेतान उलयतां आनी ह्या डिनीज भावाची हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हो भाव गोंयांत आसता. तो अकस्मात बरो ना जालो आनी ताका ज्या करून ताच्या घरच्यांनी हॉस्पिटलांक वयलो आनी जेजू कारगां तो खूब भियेल्लो आसलो. आनी त्या वेळार ताच्या घरच्यांनी म्हाका फोन केलो आनी हांव सदांच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपान वांटो घेतां, देवाचें उतर आयकतां आनी लोक जेन्ना टेस्टमनी सांगता तेन्ना हांव तें बरयन दवरतालों. सो देवा कारगां त्या वेळार दोतोरान ताका चॅक करून सांगलें ताका ऑपरेशन करूंक पडटलें, गळ्याक कितें तरी मांस येयलां म्हूण. आनी तेन्ना ताच्या घरच्यांनी आनी हांवें सांगाताक मेळोन आमी ताच्या पासत हे स्क्रिप्चर आमी म्हणोंक सुरू केलें. जेरेमाया चॅप्टर 17:14 स्तोत्र 17:14, जेरेमाया 32:27, स्तोत्र 121, 1 and 2. आनी जेजून त्या भावाच्या जिवितांत एक व्हडलें वजाप आनी विजमीत केलें आनी थोडेच दिसांनी त्या भावाचें बरे भाशेन ऑपरेशन जावन ताका डिस्चार्ज करून तो परतून घरा येयलो. ह्या व्हडत्या देण्या पासत हे ताका परतें नवें जिवीत दिल्ल्या पासत त्या जेजूक हांव आर्गां वंदन आनी महिमा दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक तांकां बरें मागतां. देवाच्या भरपूर आशिर्वादांनी देवान तांकां भरूंक हांव आशेतां. पवित्र आत्म्यान तांकां भरूंक. तशेंच थिंगा वावुरतल्या पाद्री भावां पासत देवाची शुभ खबर आमकां परगट केल्ल्या पासत देवाक आर्गां वंदन आनी महिमा दितां. तशें म्हज्याय जिवितांत देवान जायतीं विजमितां वजापां केल्यांत त्या सगळ्या बरेपणा पासत हांव त्या बापाक हांव आर्गां दितां. थँक्यू जिजस. थँक्यू अब्बा फादर. थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू मामा मेरी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचें उतर आमकां म्हणटा की Psalm chapter 91 verse 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. ताका जाप दितलो. तो म्हाका उलो मारता. हर एक सकाळी आमी उलो मारता देव आमकां जाप दितास कित्याक तो देव जावन आसा, तो सडवंदा जावन आसा. कित्याक आपल्या परचे विशयान ताका हुस्को आसा. आपल्या परचेच्या दोळ्यान ते दुकां तो पळोवं आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या अकंताच्या वेळा आमकां कोणी आदाराक ना जावं फुरो. आमचो जेजू आमच्या आदाराक आसा. आमी अनुभव करूंक जाय ताच्या मोगाक, ताच्या सत्तेक, ताच्या पदवेक आमी अनुभव करूंक जाय. हर एक वेळा आमी केन्ना नेगेटीव जाताय ना जावंकूच ना आमी सर्वणी अनुभव ना. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमचो देव आमच्या सांगात आसा. गूंड भावार्थ आमच्या काळजांतून भायर येवंक जाय. ह्या गरजमांत तुरी आमची पातकाची संवयो आसात, आमच्या जिवितांत अडकळ्यो हाडटा जाल्यार ह्या संवयाक आमी पाठ करूंक जाय.
बऱ्या कुमसारांत ते जेजू लागी एक सावन रावूंक जाय. येवकरिस्ताद्वारे त्या सुम्याच्या लागीं आमी रावूंक जाय. मिसाच्या बलिदानांत म्हज्या मोगाच्यान परच्या दिसा एका युथान एका भुरग्यान आपूर बायन ताची एक ल्हानशी मोठी घडीत ताणें बंबई आमी एक रितीरे गेल्ल्या वेळार एक भुरगो म्हाका मेळ्ळो आनी ताणें म्हणलें ब्रदर हांव तुमच्या युथाचे मागणें आयकून आसा. तुम्ही खरेंच म्हाका सांगलें की हर एक दिसा जाता जाल्यार उठा आनी सकाळी मिसाक वसा. खरंच एक प्रॉमिस तुम्ही करा 40 days हांव मीस चुकयना. तसो जेजू मागीर कंटिन्यू तुमकां येवकरिस्ताद थंय दवरतलो भियानाकात आनी हर एका सरवणेन तो तुमकां आदार दितलो. आनी हो म्हणून लागलो म्हजें ग्रॅज्युएशन जालां जाल्यार म्हाका काम मेळोंक नातलें. हांव सिंजीच्या बुधवारा पयले आपूर बायन कुमसार जालो. हर एक सिंजीच्या बुधवारा जावन सद्दां सकाळी मिसाक वचूंक सुरू केलें हांवें येवकरिस्ताद जेजू लागीं इतलेंच मागलें. जेन्ना तो उंडो उबारता आसतना काळस वयर उखलता आसतना सोम्या म्हजी गरज तूं जाणाय. म्हजी गरज तूं जाणाय. म्हज्या मोगाच्यान पळय भुरग्याच्या आपूर बायचे घडीत पळय म्हजी गरज तूं जाणाय. तितलेंच म्हणलें ताणें. आनी हर एक दीस मागणें पळोवचो देवाचे तर बरें बायट करता तो आनी हर एक मिसाचे बरें तितलेंच म्हणटलो सोम्या म्हजी गरज तूं जाणाय. म्हज्या मोगाच्यान देवाची उतारां म्हणटा पळय Psalm 91:15 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. म्हज्या मोगाच्यान कितले इंटरव्यू तो फेल जालो जावं फ्रो काम मेळोंक नातलें. ताका ग्रॅज्युएशन जालें काम मेळोंक नातलें. सुमार 3.5 म्हयने ताणें कामाक तो जायते सुद्दां ट्राय करनासलो. सो कंटिन्यू मिसाच्या बलिदान भाग घेत आसतना ह्या 8-9 दिसांनी ताणें परतून एका कडेन इंटरव्यू दिली. त्याच सुवातेर तो काम फिक्स जालें. आतां त्याच सुवातेर तो कामाक वयता आसा. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्यान पळया येवकरिस्ताद जेजू हर एक वेळ आमकां भेटोवंक येता. आमी जेन्ना उलो मारता आमचे मागणे तो आयकता. आमचे मागणे तो आयकता. आमचे मागणे इन्कार करतलो आमचो देव न्हय. पळय हांगा पळय म्हज्या मोगाच्यान मार्क चॅप्टर 10:46-47 पळय गडीभर कित्याक म्हणल्यार तिमेवचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेन बसून भीक मागतालो. वर्स 47 नासरांतलो जेजू त्या वाटेन वेता म्हूण आयकताच दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तेणें बोव मारली. इतलेंच म्हणा लागलो तो पळया जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तेणें बोब मारूंक लागलो. वर्स 48 सबारांनी ताका तोंड दांप म्हणून बेश्टयलो पण दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर म्हणून तो आणखी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. वर्स 49 तेवा जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले धैर्य उठ तो तुका आपयता. पळया म्हज्या मोगाच्यान वर्स 50 म्हणटा तितल्या ताणें आपलो शलोकान उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशीन आयलो. आनी वर्स 51 जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हणलें हांवें तुका कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. तो म्हणालो मेस्त्री म्हज्या दोळ्याक दिश्टी. वर्स 52 जेजू ताका म्हणालो वस तुज्या वावरतान तुका गूण केलो. म्हज्या मोगाच्यान जेजू लागीं ह्या कुरड्या बार्तिमेव इतलेंच मागलें की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. त्या जेजून ताचेर काकूत देंवयली. ह्या भुरग्याचेर हर एक येवकरिस्ताद एक सवरवल्या त्या भुरग्याचेर ते जेजूक तें रूप पळयत आसतना इतलेंच म्हणलें की म्हजी गरज तूं जाणाय सोम्या. पळया म्हणजे एक हप्ते भितर ज्या सुवातेर तो इंटरव्यू केलो ते पास जालो मात्र दुसऱ्या दिसा तो कामाक लागलो. देवाची मांडावळ पळया. त्या खातीर आज किर्तना 91:15 म्हणटा तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. अकंत हांव ताच्या लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. हांव निवारता. ह्या कुरड्या बार्तिमाक देव जेजू निवारले. कश्टांत हांव निवारले. परतून पळय जेरोमिया चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतालो. हालेलुया. आज म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. हर एक वेळा त्या सोम्याक उलो मारता आसतना तो आमचे मागणे आयकता. आमी मात्र आयकल्ल्या वेळार
गरजो घेवन आमी परतून त्याच पथका लागीं पाटी वेत्यार जावं. आज काकूदारा जेजू लागीं आमी एक जावन रावया. कित्याक तो काकुळदार कुरड्या बार्तिमेवान जेजूक म्हणलें, दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर, काकळूत. कित्याक तो एकलोच काकूदार जावन आसा. काकूत ताचे तोंड मात्र देंवन येता आमकां. त्या खातीर काकूती उलो मारता आसतना काकुळदार धनी त्या सुसवात्यार रावलो. कितें गरज आसा म्हज्या दोळ्याक दिश्ट दिसाय बा. तुज्या भावार्थान तुका हांवें बरें केलें, वच. आज आमकां जण एकल्या आयच्या दिसा जेजू एक बरोवचे उतार दिवन आसा. तुज्या भावार्थान तुका बरें केलें. आज आमचो भावार्थ ते जेजूचेर दवरया. आमचो पूर्ण भावार्थ जेजूचेर कांसोवया. आज त्याच भावार्थान तुमी हाता घाल्लें काम तुमच्या पोंता पावतलें. त्याच तुमच्या जेजूचेर दवरल्या भावार्थान तुमच्या हर एक कश्टांतल्यान तुमकां सुटका मेळटली. जेजूचेर दवरल्या त्या भावार्था द्वारे आज तोच जेजू तुमच्या सगळ्या कश्टांतल्यान तुमकां परिहार करतलो. आज त्या जेजूचेर दवरल्या भावार्था द्वारे त्याच भावार्था द्वारे तो जेजू तुमच्या सगळे उण्यापण असकतकाय आज सुटका लाभयतलो. त्या जेजूचेर पूर्ण आमचो भरोसो दवरी. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजा दवर मागया. मोगाळा जेजू तुका आमी अर्घ दिता. वाकणटा दिनवास सकाळच्या वेळा तुज्या बरोवचे उतार तूं आमकां दिवन आमचो भावार्थ सदांच तुज्या लागीं आमकां घट करना जाय. सम्या हर एक दिसा तुजे नदर लाव म्हाका कृपानी पडला पळय जेजू. तुज्या थंय एक जावंक म्हाका आदार दी जेजू. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो भरोसो, तूंच म्हजो जीवदातार जावन आसाय. तूंच म्हजें उण्यापण पयस करतलो जावन आसाय. तुका अर्घा तुका जेजू. आयचो दीस आमी सुमेच्या समर्पया. मोगाळा जेजू कितें आयुश्यांत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तोंडी आसा, लास्ट स्टेजीर आसात. आज तांचे दया दाखय जेजू. आज मागता सुम्या विशेष रितीन तुजी काकू सगळ्या पिडेस्ताची देवण येवन दी जेजू. कितले लोकांचें ऑपरेशन आसा, कितले लोकांचो हॉस्पिटल एडमीट जावंक वता. आज कोणाची डिलिव्हरीचो दीस आसा जावं फ्रो. आज कोणाक आज खंयच्या टेस्टाक वता तांकां राखून व्हर जेजू. सोम्या आज कितल्या लोकांचे पैण आसा जेजू. ह्या पैणाच्या वेळार तांकां राखून व्हर जेजू. सोम्या कितले लोक आज भायल्या वचूंक ट्राय करना आसा जेजू. आज तांचे फ्लायट आसा जावं फ्रो, आज इंटरव्यू आसा जावं फ्रो, आज खंय कामाक आपयला जावं फ्रो, पयलो दीस तांचो तांकां आशिर्वादीत कर जेजू. जेजू आज मागता आज प्रत्येक कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आसा जेजू. ही भुरगीं अस्कत जाला, शिकोवंक कांगाल जाला जेजू. जेजू आज तेजे मुतीन वाचले कांयच उरना जेजू. तांकां राखून व्हर जेजू. जाणवायन व्हर जेजू. तांकां आज कठीण भिरांत दीस आसा, तूं तांच्या सांगातार राव जेजू. सगळ्या युवा आसतना भुरग्यांक आशिर्वादांनी भर. आयचो दीस आमचो जण एकलो असो, आशिर्वाद असो, बेसांव असो, नंदन जाल्लो जावं दी म्हणून मागता. आमेन. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो व्हरतो दीस जावन आसा. आयचो दीस तोच जेजू आमकां सर्वांक आमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. हर एक अस्कतकायेन आमकां तो सुटका लाभयतलो. आमेन. परत हांगा 4 टेस्टिमनी आसा, आयकुया. ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. हांव अनिता कारकोळतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. आयतारा म्हाका कठीण ओंक आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन धाडिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. मॅथ्यू 8:8 आनी जेरेमाया 33:6. तें हांव सगळी रात दीस रिपीट करनासली. 2 दिसांनी म्हजी ओंक रावली. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतान अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटां. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. अर्घान जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, बंदन जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया. हांव मँगलोरतान उलयतां. म्हज्या दुयेक एक बरें काम नातिल्लें. हांवें तें काम मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक फोन करतना एका भयणीन म्हाका किर्तन 121 सदां दीस म्हणूंक सांगलें. हांव म्हणून आसली. दुसरी इंटरव्यू बरी जाली, पूण तिसरी मातशी मस्त टफ आशिल्ली. देखून तें मस्त टेन्शनार आशिल्लें. देखून हांवें ताका परतून ब्रदर प्रकाशाक फोन करतना हांव चिंता तितली भयण म्हाका मेळ्ळी आनी तिणें म्हणलें तूं कंटिन्यूअस 121 साम नंबर 121 रिपीट कर आनी तुका खंडीत काम मेळटा. देवाक आसात जाल्लें कितेंच ना म्हणलें. आनी हांव 121 साम नंबर रिपीट करनूच रावली. आनी म्हाका तें म्हज्या दुयेक आतां बरें काम मेळ्ळां. तें काम नासतना आनी एक कामाकी ताका ऑफर आयिल्ल्या. देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतान अर्घ दितां.
अर्गां तुका आसमियान जेजू, अर्गां तुका आसमियान जेजू, हगलाप तुका आसमियान जेजू. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकी हांव तांच्या खातीर मागतां. तांणी तांचो मिसांव वावर आनी किसड मुंदासून वचून दी म्हणून देवा कडेन लायल्यान परतां. अर्गां तुका आसमियान जेजू, हगलाप तुका आसमियान जेजू, अर्गां तुका आसमियान जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. I'm from Mumbai. I would like to give testimony of my son and daughter who had misunderstanding regarding money and relationship. One day they fought a lot and used all bad words. Later stopped talking nearly 4 months. I called Brother Prakash to pray. He gave me word of God, Isaiah 45 verse 2 and 3. After few days I sent petition regarding my daughter and he gave me word of God, Psalm 33 verse 20. I repeated the verses also. I'm participating morning 3 p.m. and night prayers. Also sometime chain prayer. Jesus answered my prayers. Now my son and daughter talking and as before they are loving. Our family is having peace. And also I got many other favors from Jesus. Thank you Jesus, praise you Jesus. Lord bless Brother Prakash and his team. Hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव मेलविटा मुंबयतान. हांव एक घरांत कामांत आसा. म्हज्या मॅडमीक कोवीड पॉझिटिव्ह जालें आनी तिच्या दुवेक बी जालें, तिच्या नातेक बी जालें. आनी हांवें आमकां बी टेस्ट करले तिगेन, आमचे नेगेटीव येयलें. हांवें रिक्वेस्ट धाडलेले ब्रदर प्रकाशाक. ताणें म्हाका 2 वर्ड ऑफ गॉड दिले. एक साम 6:8, साम 91:4. हांवें डेली रिपीट करता आसलेलें. आतां म्हज्या मॅडमानीक सगळीं बरीं जालात. हांव देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटा.